आज आम नाशनला गांवान आयले कित्याक आमचे फाउंडेशन स्टोन फॉर चिल्ड्रन्स पार्क आसा, रेनोवेशन ऑफ चिल्ड्रन्स पार्क आमी रोहन बाब कावंटे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर टुरिझम तेणेन हातीन घेयला तें आनी म्हाका आश्वासन आहा तो बेगीन काबार करतलो आनी चिल्ड्रन्स पार्काचें इनॉग्रेशन पासून बेगीन जातलें. हांव सरपंचाक निलेश बाबाक पासून देव बरें करूं म्हणटा, इन्क्लुडींग फ्रेडी, कित्याक तुमी पिलर्स फॉर पुशिंग द फायल एंड गेटिंग द वर्क डन, एंड ऑल द पंच मेंबर्स हियर, स्पेशली टोनी. प्लीज कम दिस साइड. Tony, Tony Nazareth. He is the boss of the Comunidad, who's always cooperating with every request which is made, either from Panchayat side or our side. आणि तो भरपूर आदार दित म्हूण कित्याक आमकां जमीन लिमिटेड आसा म्हूण तो आदार दित म्हूण हांव तांकां पासून कोमुनिदाद देव बरें करूं म्हणटा. आमी केन्ना चिंतात तेन्ना भुरग्यांक एक ग्रावंड आसपाक जाय. ल्हान आसतना खंय वयताले, शेतां वयताले नाल्यार ओपन ग्रावंड आशिल्ले. आयज सगळे ग्रावंडाक आनी जमनीचे आमी कंपाऊंड वॉल लोक बांदता आनी जमीन ना लोकांक खेळपाक, भुरग्यांक खेळपाक आनी सेफ जागो जाय. रोहन बाबान हिंगा हो प्रोजेक्ट घेयलो तो पंचायती सायडीन आनी पासून हिंग लोक भरपूर येता वयता. म्हाका गॅरंटी आहा भुरगे येतले फेटले, कित्याक आतां बॅडमिंटन कोर्ट्स करतात आनी दुसरे पासून वेगळे फॅसिलिटी आसतले, इन्क्लुडींग चेंजींग रूम आनी टॉयलेट ब्लॉक आहा. सो भुरग्यांक येवपाक, गूड डे स्पेंड करपाक, आवय बापूय हिंग येवपाक आनी पासून भुरग्यां पासून भुरग्यां बरोबर बसपाक, रावपाक, पळोवपाक आनी गजाली पासून करपाक आसतले तुमकां चान्स. आनी हांव परत रोहन बाबा थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणी हातीन घेयला आनी म्हाका गॅरंटी आसा तो रोखडो करतलो, कित्याक तो एक फाटी सांगता तो करता आनी बरें काम जातलें म्हूण हांव रावता. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार करता. आयच्या ह्या रिडेव्हलपमेंट आनी रिनोवेशन नॅशनल पंचायतीच्या अंडर जे गार्डन आमी ब्युटिफिकेशन करपाक आयिल्ले आसा टुरिझम डिपार्टमेंटा तर्फे, त्या फाउंडेशन स्टोनाक हांगा आमच्यावर उपस्थित आमचे आल्दोन मतदारसंघाचे आमदार बाब ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा, तशेंच आमचे सरपंच बाब निलेश, फ्रेडी, उपसरपंच, पंच मेंबर आमचो कुमुदाचो बाब टोनी, गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो MD बाब कुलदीप आरोलकर, आमचो बाब गोविंद गोवेकर, तशेंच बाप्पा आमचो पेंदी फ्रांकचो म्हज्या बरोबर आयिल्लो आमचो ZP बाब संदीप साळगांवकर, तसोच बाकीचे हांगा आशिल्ले उपस्थित ग्रामस्थ, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो. एक खंयची वास्तू जेन्ना चालीक लागता आनी ती लोकां खातीर आसता तेन्ना सगळ्यात मनाक बरें दिसता. आल्दोन मतदारसंघ म्हणटा तो पयलीं एक आशिल्लो आनी मागीर आल्दोना आनी पर्वरी 2 भाग जाले आनी तातूंतल्यान डेव्हलपमेंट करता आसतना आमी पळयता आसतना खूब जाणांच्यो मागण्यो आशिल्ल्यो की हे नॅशनलचे जो ओपन स्पेस आसा ते बरे पयलीं म्हाका दिसता फ्रेडी आसतना तेन्ना तांणी तो ब्युटिफिकेशन आनी एक गार्डन करून काडिल्लें. वर्सा वर्स वता तशें डिलेपेडेड जाल्ल्यान मातशें वाट लागिल्ल्यान तांकां दिसलें की लोकांच्या मागणीनुसार पंचायतीक दिसलें की लोकांक एक बरें गार्डन हांगा तयार जावपाक जाय. आनी पर्यटन खातें जेन्ना आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा तेन्ना लोकांक भितर येवन जेन्ना वाडे पळयतात, गांवांत वतात तेन्ना गांव कसो सुंदर आसपाक जाय, त्या सुंदरतायेन आमी कितें भाग घेवंक शकता त्या विचारधारान आमी कामां करतात. नाशनोळा गांव म्हणटकर एक खूब सुंदर गांव आनी आमचे लोक खूब सादे, पूण तांकां बेस्ट वेवस्था दिवप, तांच्या थंय भुरग्यांक खेळपाक, जशें कालूज बाबान सांगलें महिला बसले तांकां 4 गजाल्यो करपाक, वॉक मारपाक, सगळ्या कडेन एक कम्युनिटी समज जावपाक जाय, हे विचार जेन्ना बाब निलेश आनी फ्रेडीच्या तकलेन आयले आनी जेन्ना तांणी ती फायल फुडें घाली त्या टायमार आमकां थोडे वेगळे विचार करचे पडले, कित्याक पर्यटन म्हणटकर वी प्रोमोट टुरिझम इन अ डिफरंट एस्पेक्ट्स, बट एट द सेम टायम गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटकर ब्युटिफिकेशन ऑफ सच एस्पेक्ट्स ऑल्सो कॅन बी टेकन. ह्या विचारान आमी हे ब्युटिफिकेशन घेतले. प्लॅन जशें बाब निलेशान आनी फ्रेडीन तांच्या सगळ्या वांगड्यान बसून जे सांगले ते आमच्या कन्सल्टंटान आज बसून ते भक्कम गार्डन जांकां तशें लोकांक जाय, लोकलांक जाय त्या प्रमाणे डिझायन करून आज फाउंडेशन स्टोन ले केल्लो आसा. आनी ह्या फाउंडेशन स्टोनाच्या माध्यमांतल्यान जरी कॉन्ट्रॅक्टराक 6 म्हयने टायम दिल्लो आसा हे काम कंप्लीट करपाक, आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां की जाता जाल्यार 2 म्हयन्या भितर कंप्लीट कर. आमी आमच्या टिमीक घेवन जाता इतले बेगीन हे गार्डन कंप्लीट करून नाशनोळा पंचायतीक चिल्ड्रन्स पार्क विलेज पंचायत ऑफ नाशनोला
जे तांची मागणी आशिल्ली तांच्या मागणीनुसार ते गार्डन लोकार्पण करपाक 2 महिन्या भितर आमचो प्रयत्न आसतलो आणि ते एकदा लोकार्पण जाले नाशनोळ्याचेच न्ही जाल्यार आल्दोन मतदारसंघाचे पूर्ण खात्री आसा खुबशे लोक ह्या वाठारांत हे गार्डनाचो आस्वाद घेवपाक येतले. एक बरें गार्डन आमकां भुरगेपणांत सदांच गार्डनान वचपाची संवय. ह्या दिसांनी भुरग्यांक मोबायलार खेळपाची संवय आनी ते मोबायला वयल्यान काडून गार्डनान कशें हाडप जाल्यार गार्डन बरें जाय आनी गार्डन बरें करतले जाल्यार पर्यटन खात्यान आज ते पावलां घेतिल्लीं आसा. आमचे दोतोरान सांगिल्ल्या प्रमाणे बाब टोणीन तांचे कॉन्ट्रिब्युशन इज कुमुदाद पंचायतीचे तांचे काम हे जेन्ना बरोबर जाता तेन्नाच असली वास्तू तयार जाता. बाब कालुशान जे आपले विचार मांडले ताच्याच बरोबर आमचे म्हाका दिसता गांवाक ज्या तरेन गजाल्यो जाय त्यो गांवाच्यो गजाल्यो पंचायतीक कितें जाय पडटा पर्यटन खात्या तर्फे तांकां सदोदीत आमचो सपोर्ट आसतलो. तांणी बऱ्या लोकांचे कितें काम आसा जाल्यार करून घेवचें. लोकांक शेवटी पर्यटन खात्याचो लास्ट मनशाक जेन्ना फायदो जाता तेन्नाच खरें पर्यटन खातें काम करता अशें म्हणूंक कांयच कमी पडना. आमी पर्यटन आमी कितलेंय केलें आनी अंत्योदय प्रमाणे लास्ट मनशाक जसं मुख्यमंत्री म्हणटा स्वयंपूर्ण करतले जाल्यार अंत्योदय प्रमाणे पावंक जाय. अंत्योदय प्रमाणे पावतले जाल्यार लास्ट मनशाच्या घरांत कितें ना कितें पर्यटन तर्फे पावपाक जाय आनी ताजे खातीर असले विचार जेन्ना करतात तातूंत आमी आनी कितें यूज करूंक मेळटा जाल्यार तरी तांणी कितें विचार दिले जाल्यार करतले. पूण जे सुरवात फ्रेडीन केल्ली ती फुडें व्हेली निलेशान तांकां तांच्या पंचायतीक पूर्ण तरेन अभिनंदन करता तांच्या कामा बद्दल तांणी केलां म्हणून आनी अशेंच काम करता आसतना आमचें सहकार्य तांकां आसतलें अशें सांगून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. दिवसाची कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी विलेज पंचायत विलेज पंचायत पूण मेंटेनन्स काय आसचेच पडटलें कितें आसतलें. आणि व्हॉट अबाउट द सिक्युरिटी Security जाय जाल्यार पंचायत and local body has to decide. We are planning for that. It is the maintenance will be hardly the landscape area na. More is badminton court, walking area, बाकी दिल्ले आसा. So whatever the area landscaping asa ती maintain करपाक 1 year we will maintain it. But within that particular time तांकां आनी कितें जाय at पंचायत level once we hand over to them it will be their part to look after that particular garden. पूण मेंटेनन्स खंयच हाय ना जातूंतल्यान तांकां फाल्यां खंय त्रास जावंक शकता. बेजीक मेंटेनन्स दवरिल्लें आसा. सेक्युरिटी इज अ लोकल एस्पेक्ट दॅट सरपंच अँड द टीम वील डिसायड थंय जाय काय नाका. म्हणच्या पयलीं हांव एकदां परतून हांव आनी परत रिपीट करिना पण जसो आमच्या आमदारान बाबान टोणींग प्रेसिडेंट कुंभनियोजन म्हणून आपयलो पूण हांव सांगूंक सोदतां की परत एकदां आमच्या एटॉर्नींक हांगा मातसो आपया कित्याक मेन एटॉर्नी कित्याक आतां हायकोर्ट बसून एटॉर्नींग पावर दिल्ली आसा. आमचो घरांचोय विशय आसा हांगा मातसो एटॉर्नी एकूच मिनट मानना आयज सगळी शेणी आमच्या हेज्या हातीन आहा. 350 घरां नासतना ना आनी ही जी बायलां दिसता पळय सर जाल्यार मुद्दम करून गार्डन जाता त्या गार्डनान खरेंच सर बायलां भुरग्यांक घेवन येवंक शकतालीं पूण विशय करून म्हाका दिसता चड करून येनासली कित्याक मेंटेनन्स तितलें नासलें ताका इन्फ्रास्ट्रक्चर नासलो. आयज बायलां ही मुद्दम करून रवळ गाडी देवस्थानाची सगळे आमची ज्युरिडिक्शन ती मुद्दम येयल्या की तुमचे कडेन आमची एक फायल पडलेली आसा सर रवळ गाडी देवस्थानाची. आयज जे हे 61 लेक्स जेन्ना ट्युरिझम डिपार्टमेंटान इतलो फुडाकार घेवन माझे पंच मेंबर्स आहा सरपंच आसा पण सरान सांगपाचें म्हणल्यार खाशेल सराची एक आहा कोणी सरा कडेन वचोंक सोदता पूण सराची टीम आहा पळय ती आमकां स्वता फोन करता तुमची फायल खंय पावल्या रे काय म्हणून. हे हांव खरें सांगू परवरी हे लोक जे आहात पळय तेंच्यांनी जल्मी असलो आमदार जाय. हांव खरेंच सांगता की हांव तांकां सल्यूट करता सराक की तेणीन अशें जे पळय मनानसून जे काळजानसून जे पळय अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर उबें केल्लें आसा अंडर ट्युरिझम जे आमच्या देवस्थानांक रवळ गाडयाकूय ते थोड्याच दिसांनी पावस सोंपल्या उपरांत इनॉग्रेशन करतले अशी अपेक्षा दवरता. आनी आयज हांगा सगळे जमिल्ल्या लोकांक कोमनिदाद ही मेन कित्याक कोमनियेन जागो दिवंक ना जाल्यार कांय गोश्टी जावंक ना. आनी आयज सांगपाचें म्हणल्यार आमची पंचायतींतलो आमो हेणून कांय गोश्टी फुडें आयल्या ते आतां निलेशूय व्हरता सगळे मेंबर व्हरता आनी सगळे तुमचो सहकार्य आसल्या कारणान ह्यो सगळ्यो गोश्टी घडटा. इतलेच पुरती आमचे डायनेमीक आमदार जे आमकां प्रत्यक्षीर कसलोच रिमार्क मारता आसतना खंय ना जाल्यार खंय फाटीं रावना पूण लोक कितें उलयतात थोडे ऑपोजिशन कितें उलयतात पूण सरीच म्हाका तेजो सपोर्ट आसता जे आमी फाटल्याच दिसांनी पयल्ले आसा. हांव सगळ्यांक हांगा जमिल्ल्या लोकांक हांव व्हडे खोशयेन सांगता की रोहना सारकिल्लो हेज्या फुडें परवरी न्हू आख्ख्या गोंयांक एक सीएम जाय अशें हांव अपेक्षा करता.